गांव बसयले आणि गांवकारी पद्धत आणि गांवपण म्हण आशिल्लें विच वॉज लायक अ पॉलिटिकल काउन्सिल आणि थंय कितें आशिल्लें की लँड वॉज कलेक्टिवली ओन्ड सगळे वेळीप सगळे गांवकार आणि गावडे दे वर द ओनर्स ऑफ द लँड एवरीबडी वॉज अ ओनर आणि बरोबर एग्रीकल्चरल लँड वसयताले ते वर एग्रीकल्चरल कम्युनिटीज कास्ट हांव शब्द हिस्टॉरिकली वापरपाक शकना कास्ट हे मागीर आतां आमी मागीर जात बीत म्हणटा तेन्ना जेन्ना हजारो वर्सां पयलीं जात म्हणटा ती नाशिल्ली ओनर्स ऑफ द लँड ओरिजिनल गोंयकार ही कम्युनिटी गावडे वेळी ओके वेळपांचो गुरव म्हण आशिल्लो जल्मी आशिल्लो हे सगळे खंय खंय गेले आतां हे सगळे हो इतिहास खंय गेलो हो इतिहास आमी भुरग्यांक आमच्या कित्याक शिकयना आनी ही गांवकारी पद्दत शिगमो जेन्ना ठरतालो मांडाचेर शिगमो सुरू जातालो एवरीथींग वॉज डेमोक्रेटिकली डिसायडेड इनफॅक्ट जेन्ना आमी गांवकारी पद्दत म्हणटा इट वॉज अ सोशियो डेमोक्रेटीक रिपब्लिकन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सिस्टम रिपब्लिकन पिपल्स रूल थंय राजा नाशिल्लो हांव राजा येवपाच्यो पयलींच्यो गजाली सांगता आनी जेन्ना आमी परशुरामांतल्यान गोंय सुरवात जाली म्हणटा की परशुरामान बाण मारलो दोंगराचेर रावन बाण मारलो आनी गोंय निर्माण केलें हें जेन्ना आमी सुरवात करता हातूंतल्यान गोंयचो इतिहास सुरवात करता तेन्ना आमी एक मोठी चूक करतात अशें म्हाका दिसता आनी तें हांवें म्हज्या बुकान बरयलां ह्या सदाकात म्हणल्यार हो एक संस्था ही संस्था म्हणल्यार आमकां म्हणल्यार बंद करपाक म्हणल्यार परमिशन दिलें कोणा कडेन दिलें तर बाबा हायक मंडा कडेन येयलें हायक मंड म्हणल्यार कोर्ट तो नांव सांगलें ना तो आनी ताका विचारलें तो सांगपाक तयार नालो म्हणटकीर तेणी आमकां म्हणटा तें थंय म्हणटा तें बंद म्हणटकीर थंय म्हणटा तें फाल्यां आमगे प्रोग्राम थंय बाब गोवा धांवले झगडी धांवले मारामारी धांवले म्हणून म्हणटा आमी रोखडोच आमी शिफ्ट केलो आनी शिफ्ट करून म्हणटा रोखडोच म्हणटा प्रायवेट हितून घेवया म्हणटा आमी पावसकाराक तुमकां फोन केलो एक्स PW मिनिस्टर तेणें आमकां हो हॉल दिलो तेजें आमी बरें हांव तेजें अभिनंदन करता कित्याक हांगा राजकारण ना आमगे ह्या समाजांत तर हांगा फक्त म्हणटा आमगे समाजकारण राजकारण करता तें राजकारण करया समाज कार्य करता तें समाज कार्य करया ह्या उद्देशान म्हणटा आज पर्यंत म्हणटा आमी हो जगन्नाथाचो चलयत आसा 108 आनी आमचे संस्थापक हेजो मातसो तुमी विचार करचो आमच्या संस्थापकान 63 वर्सां पयलीं ज्या समाजाची बुन्याद घातली बुन्याद घालता आसतना तेजें विजन आशिल्लें की ह्या समाजाक फुडें व्हरपाक एक खंयतरी संस्था जाय फुडें व्हरपाक कोण तरी मुखेल जाय आनी ह्या निमित्यान ताणें ह्या संस्थेचो बुन्याद घातली खुबशे वर्सां चलत गेले फुडें पूण आयज खूब वायट दिसता ज्या पद्दतीन आमचेच लोक आमच्याच कडेन आमच्याच समाजा कडेन तेंची राजकीय पोळी बसपा खातीर आपल्याक वेगवेगळ्या म्हणजे आपल्या जाय तेवढे समाज व्हरपाचो प्रयत्न करतात आमी म्हणटा की समाजकारणात राजकारण हे एक म्हणजे एक नाण्याचे दोन सायड म्हणटात पूण म्हाजें एक मत आसा
तुका पडत ना पडत हांव सदांच सांगत आसले कडेन आसा की समाजात कार्यावळी दवरात राजकारणाक तेजो उपयोग करनाकात आनी राजकारणाक राजकारणा पुरतें दवरात